hite magta te melte re santos parit kalsa ani moga parit ekota bhakte rame sarya mita eva cha man छपा भेणीनो मिस च्या बलिदानाक वो मोगासो आणि आपुरबायचो स्वागत तुमकां मागता. हे मिस आम्ही देवाकार गांव बलिदान जावन देवाचो उपकार पावन पवित्र इंद्राच्या नावे एक कुटुंब जावन माय मगान आता आम्ही आराम करूया. बापाचे आणि पताचे हणे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समयाच्या जो क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग हणे पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त दे मजा मगच्छा भाव भयणीनो आणि मोगाळ भुरग्यांनो जायते पडी आम्ही एकामेकां मेळटा आसतना आजिल्ली आमची वेस्टर्न सिस्टम जाल्या हाय हॅलो म्हणटा. थोड्यांनी मेसेज धाडटा आसतनाय हाय मागीर काय ना मागीर कांगी बाय. आम्ही क्रिस्तवांनी एकामेकां मेळटा आसतना आमच्या थंय तो क्रिस्त आसा आणि तो आमच्या थंय जियेत आसतना ह्या दिसांनी तुम्ही पळयतात प्रेज द लॉर्ड म्हणतात भारी खुशी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. थोडे म्हणतात प्रेज द लॉर्ड म्हणा हो कॅरिस्मॅटिक झाला. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हर एकल्याचे गायन कित्याक हगलग जावं जेजो क्रिस्ता आणि ते जावन आसा आमचे ते. त्या खातीर फ्रांसीस आसीस त्या वेळार त्या 12व्या शतमानांत तो कितें म्हणटालो गूड मॉर्निंग गूड पीपल म्हळ्यार बरो दीस बरी सकाळ बऱ्या मनशानो म्हळ्यार सगळीं बरीं सगळीं बरीं ताका गूड मॉर्निंग गूड पीपल. आनी आमी सगळीं बरीं जाल्यार आमी एकामेकां पळयता आसतना आमचे थंय तसले उल्लेख येतात नातल्यार हाय हालो मात्र थोडे फावटी म्हाकाय जायत थोड्या धाकट्या भुरग्यांनी आनी म्हण हाय म्हूण घालता आसतना इतलो चिरता म्हजी भुरगीं हीच घालून कोणूच घाली नातली हाय हालो म्हूण तें घालूंक ना ताणें तशें करूंक ना. हांव म्हणटालो इफ यू वॉन्ट टू से गूड मॉर्निंग फादर त्या प्रमाणे आमी आमच्या भुरग्यांक शिकजय ही हाय बाय कल्चर येवन आज आमचे थंय कितलो नश्ट जाला आमी पळयता. कित्याक आमी भुरग्यांक शिकयना आमी भुरग्यांक एपेसांग म्हणून शिकयना आमी भुरग्यांक प्रेज द लॉर्ड म्हणून शिकयना तें आवटडेटेड म्हूण चिंता आवटडेटेड न्ही तें दीस इज इनडेटेड हाय हॅलो आवटडेटेड. त्या देखून मोगाचे न्हू आमच्या जिवनांत आमी हें जियेल्या तर आमची भुरगीं आमी केल्ल्या बरी करतालीं आनी त्या दळा आमच्या थंय वर्त संतोश जातलो. दोन पॉझिटीव काळजां लागीं येता आसतना थंय जायती सकत येताली. कित्याक आज आमच्या थंय तसली सकत ना म्हळ्यार आमचे थंय नॅगेटिविजम जायते जाणां थंय नॅगेटिविटी एकामेका उलयता आसतना नॅगेटीव आसलो ह्या पॉझिटीव मनशाची सगळी सकत ओंड काडटा. आं तें कशें ओंड काडचें सायकोलॉजी वचून पळया पॉझिटीव मनशाची सकत धन ओंड काडटा. हांव कावन्सिलींग बसले जाला हांव थोड्यांक इल्लें जोर करतां 5 मिनटांनी म्हजी सगळी सकत ओंड काडटा म्हाका इमिडियटली तकली सकयल वता आतां म्हणटा इतलें नॅगेटीव बरोवन काल्याक आयल्यात नॅगेटीव बरोवन आयल्यार म्हणना आनी मुखार ती नॅगेटीव खाण म्हणून न्हू पॉझिटीव जाया आनी पॉझिटीव जावचें म्हळ्यार क्रिस्ताक मेळोंक क्रिस्त सांगताल रावोंक क्रिस्त तो आमचें थंय जियेवचें जावन आसा पॉझिटीव एनर्जी आनी तें जावन आसा क्रिस्त येण्याच्या काळार आदव्यांताचो काळ चवथो आयतार लागींच क्रिस्ताक आमी मेळोंक वेता क्रिस्त तो आमच्या सांगात सोडवण जावन जियेवन आसा आनी असलें बरें पूण देव आमकां दिता आसतना सोडचें नाका मोगाचें न्हू देवाक लागीं सरया चड आनी चड मापान पॉझिटीव जाव्या नॅगेटिविटी आसलें कितें उणेंपण आसा तें सगळें काणणोडे सोमया म्हण आमी माग्या. मिसच्या बलिदानांत बऱ्या तरान पात्र घेवंक आयती जाता आसतना आमची काळजां मना जेजूक समर्पीत करया. जेजू तुमचो आमचो होगळाप तुका महिमा तुका मान तुका प्राणाम तुका कित्याक तुजे विणे आमकां कितेंच ना सोम्या. ह्या देखून आमी आमच्या पातकांची दुग्धन सांगता म्हणया हांव पातकी सर्वदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण हांव सरून सांगता मनाचे तो तोंडांत सरून वायट आनी बरें सरून हांवें जायती पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध
ओमद पोवड प्राग हापसोन भगवान सदा ओंकार मरिए सगळा आदी दूता आणि भक्ता आणि तुमका भाव भेटिलो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता लागे विनंती करात पण प्रार्थना सर्पदा देव आमची काकत करून आमचे बातकां बक्षोन आमका सृष्णाच्या आछेवेताक फावो आमेन. Somiya kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somiya kakutka. देखून जेजो तुझो पोत मनीस जालो म्हण आमी जाणा जाल्या हांव ताच्या कश्ट आनी कसोरे पुन्हा जीवन म्हणजे वायभोग आमी पावच्या आमच्या काळजांनी तुजे करपाक घाल म्हण आमी मागता हांव आमच्या समया तुज्या पुता जेजो क्रिस्त वरवी तो कर देव तुजे सवय पवित आत्म्याजेकपणान शियता आणि राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सामुएलच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वचप. दावीद राय आपल्या रवळेरांत रावंक लागलो आणि सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मनातावन विशेव दिलो. तेदना रायान नातन प्रवाद्याक म्हणे पळे हांव देवदार रुकाडाच्या रावळेरांत जियेता पूण देवाची सल्ल्या पेट एका तंबांत रावता. नातनान रायाक साप दिली वस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर कित्याक सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. पूण ते रातीन सर्वेस्पराचें उतार नातनाक आयलें वस आनी म्हज्या सेवका दावीदाक सांग सर्वेस्पर अशें म्हणटा म्हाका रावंक तूं एक घर बांदून सोदताय. दडबराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा तूं सरोवराच्या मैदानार बकऱ्यां पाटल्यान वेतलोय तेदना हांवें तुका म्हजे परजे इज्रायलाचो पुडारी करूं तुमचो खाडून हाडलो तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवें आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्यां मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इज्रायल म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो हांव तिका थंय रोयतलो ती थंय वस्ती करतली आनी कोणच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परजे इज्रायलाचे न्यायकर्तांक नेमले त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दितले तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुज्या सर दुस्मानाक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो त्या भायर सरस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडता. तुजे दीस भरोन तूं तुज्या पुर्वजां सवें विशेव घेतलोय तेदना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवाटकी तीर सांबाळतलो. हांव तसो बापय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच तीर उरतली आनी तुजें शिवसन ससनाक तगतलें. देवाचें उतारें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस परा सदां काल काया नानी वाकंतलो तुझी दया सर्वेस परा स
sedangkan wakan tono santatice santatek tuje vishwasi pon pargad tono tu somok sasnak barta to so tirke laimon hamza तुझ्या विश्वासी पोणाची बुनिया सरगार तुवें घंदोवरल्या तुझी दया सर्वेस पोरा सदम काल काया नारी पाकटोलो दाविदाक मुझा सेवकाक हावें सोपूत दिला तुझी संतत ससनाक स्थापित करतोलो सदां सर्वदां बाळता तसले सिंहासन तुका दितो दया सर्वेस पोरा सदम काल काया नानी वाकंटलो सांव पावलान रोमागारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप जेसू क्रिस्ता विशान परगट कर हांवें तुमकां कळीत केल्ले सुवर्ते परमने जियोंक तुमकां तिरासन आनी बोल दितल्या देवाक जावंक महिमा ससनीक काळांत हांव गुपीत दवरली पूण ह्या काळार उगडापी जाल्ली मांडावळस ही सुवर्ता म्हणयेत जुदेव न्हय आसल्यार सुवर्ते लोकान विदेवपणाचे म्हणजे बावार्थाचे वाटेक येवचे खातीर प्रावधांच्या बर मुखांत्र तांकां ती कळीत केली एकल्या सर जाणांक देवाक जिजू क्रिस्त उदेशी जावं महिमा ससनांच्या ससनाक आमेन देवाचे उतर हे देवाचे उपकार विरवया सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय अबले सोम्याची साकण तुझ्या उतरा प्रमाणे मोचे थैसा सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोतम जय सवे आसो जी सवे आसो साम लोका परमणे जेजो क्रिस्तचे शुभ वार्थ महिमा तुका येसुम्या सव्या महिन्यांत देवान बडव्या गब्रियलाक नाजरेत नावाच्या गालिलेयाच्या एका शारांतले एके अहंकारी सरसी पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या झुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें ते अहंकारचे नाव मोरी बडवो भितरसन तिच्या लागीं म्हणालो नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस पर तुजे संगता आसा ही उतरां आयकून मोरी सगळीं शर्मेली आनी केंच्या जिन्साचो नामान जावयत म्हण आपणायतल्या चिंतूंक पडली तवळ बडव्यान तिका म्हळें भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस जावन एका पुता प्रसूत जाताली ताका जेजू म्हणून तुवें नांव दी जाय तो वर्त जातलो आनी महोन्न तसो पूत म्हणून ताका आपयताले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राजस्थान सर्वस्व देव ताका दितालो आनी जाकबाचे संततीचे सदांकाळ तो राजवट करतालो आनी ताच्या राजवटका एक अंत्य आसचे ना पूण मरी बड्या लागीं म्हणाली हें घडचें कशें हांव आजुनी अहंकार बडव्यान तिका जाप दिली पवित्र आत्मा तुजेर येतालो आनी महोन्नताची सकत तुजे सावळी घालतली देखून तुज्या जावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले आनी पळय तुजी संबंदिणी एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायर एका पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांशी म्हण लेखलेले एक तिका होस सवो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना तेदवा मरयन म्हळें पळय सर्वेस्वराची साकार न
तुझे उत्ता प्रमाणे मजे थे जाऊँ तितला पड़वो तिचे चर्चिलो बायसन गेलो देवाचे उतार हे माकणी तुका क्रिस्त चिजो क्रिस्त ते मजा मोगाच्या भाव भयणीनो आतांच तुम्ही ऐकलें जावन आसा बडव्यान मोरयेक भेटता आसतना कितें म्हणलें नामान देवाच्या कृपेन भरलेले नामान देवाच्या कृपेन भरलेले म्हळ्यार देवा चित्त तूं जावन आसाय आनी अशें म्हणटना मोरी वय हांव देवाच्या कृपेन भरिल्लें म्हूण सांगा लागली की ना ताच्या बदलाक मोरी घाबरली शर्मेली कित्याक मोरयेक कळी जावना कसल्या जिन्साचो नामान म्हणोन आनी उपरांत बडवो म्हणा लागलो तूं देवाची आवय जातली ह्या वेळा संपूर्ण मोरी भियेली कित्याक अहंकार ती जावन आसली एक अहंकार कशें दिणें प्रसूत जावचें ह्या भुरग्याची आवय जावचें म्हण तिका कळी जावना ह्या वेळार ती भियांत खांपली आनी तिका कळी जावना हें कितें बडवो सांगता आनी हें कशें जावचें त्या खातीर ती भियेली उपरांत बडव्यान सगळें तिका सांगलें देवाच्या कृपेन सगळें साध्य जाता म्हणटा आसतना मोरी सगळें ओपन घेवंक लागली मोरी ओपन घेतली मात न्ही देवाच्या कृपेन तूं गर्भेस्त जातली म्हणटा आसतना ती ओपन घेत लागली आनी म्हणा लागली ताच्या शब्दा प्रमाणे मजे ते जावं आनी असलें बरें म्हण मोरयेन घेता आसतना देवाचें वर्तें म्हण तिच्या लागीं जालें मात्र न्ही देवानच तिचेर कृपा दाखयली कृपेच्या बळांत ती गर्भेस्त जावन एका पुताक ती प्रसूत जाली आनी हें सत आमकां कळीत आसा असो उल्लेख कितें म्हळ्यार मोरी संपोवन तरान ती कस देवाच्या खुशेक कालती म्हण घालता आसतना देवान तिका नेमल्या त्या कार्याचें खरपरपण ती घेता आनी ती सगळ्या ते कालती म्हण देवा मुखार दवरता आज आमच्या जिवनांत ती योजना देवाची जावन आसात आनी ह्या योजनांत देवान कितें करचें जावन आसा तें सगळें ताचें जायते फटी आमी चिंता आमी चिंतल्या बरी जाय जायना आमी चिंतल्या बरी जावचें न्हय देवान केल्ल्या बरी जावचें ह्या देवाचें निर्मणे ताची योजना आमच्या मारिबात ती परगट जावची त्या खातीर जायते फटी आमची योजना निर्फळ जातात ती आमी चिंतल्या बरी जाय म्हणल्याक देवान आमची योजना संपूर्ण खाडी जाय म्हण आमच्या मतींत आसा त्या प्रमाणे आमी जियेता तर खंडीत जावन आमी आशिल्ले आमकां तो दितलो क्रिस्तण असो चवथो आयतार हो ह्या चवथ्या आयतार आमकां संदेश कितें आमीच देवाचें वर्तें मंदिरां जावच्याक सांग पावलो पयल्या कोरिंथ बरयल्लें पत्र तिसरो अध्याय 16व्या वळींत आमकां सांगता तुमी जावन आसा देवाची मंदिरां तुमी जावन आसा त्या पवित्रात्म्याची बिडारां आनी तुमी जावन आसा नितळ आनी पवित्र अत्यंत पवित्रपण आमी सांबाळूंक आमचे थंय आमीच एक मंदीर जावंक आसा आमीच जेजू क्रिस्ताक आमच्या कुडींत आमच्या आत्म्यांत आमच्या जिवांत ओवंक आसा आनी तें जावन आसलें मोरयेचे निर्भणे देवाच्या पुताक आपल्या गर्भांत आपल्या कुशवेन निणें वबयले आज म्हाका आनी तुका आपणें जावन आसा त्यात जेजूक आमच्या कुडींत आमच्या आत्म्यांत आमच्या काळजांत आमच्या जिवांत आमी ओवंक आनी तेन्ना आमचें नातालां बेस्त सार्थक जातालें आनी तो जेजू आमच्या एकल्याच्या कुडींत आमच्या सेसमरां आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी केन्ना राज करता तेन्ना त्या घरांत जावं दी त्या जिवनांत जावं दी त्या जिवितांत जावं दी कितेंच उणेंपण आसचें ना कित्याक जेजू आयिल्लो बरें करूंक जिवी दिवंक आनी तो आमच्या सांगता आसा जाल्यार खंडीत जावन उणें आसचें ना जायत्या जाणांक आमकां आज एक पॅशन जालें आमची कूड आमचो जीव आमी विक्रपाक घाल्ल्या बरी घालता कित्याक म्हूण म्हाकाच कळी जायना कित्याक हांवें जायते फुडी म्हजे इतल्या चिंते आसा इतली आपुरबायची मोगाची थस देवाच्या सुरपाची सारक्याची खूड आमकां दिल्ली आसता ती जावंक पाव जय
देवाचे वरते पिडार देवाचे मंदिर देव आमचे थंयची येत आसतना त्या कुडीचो दुरुपयोग आमी करूंक जायना. जायतीं जाणां आज आमी सेल घाल्ल्या बरी घालता कोणाक पळोवंक कोणाचे वायट क्रोर दिश्ट त्या कुडीचेर पळोवंक आनी उपरांत जायते सत्यानाशे कुडीचे आमी घर घेता कित्याक आमची कूड नाका जाल्यार बरें आमी उक्ती दवरनो हेरांची वायट क्रूर दिश्ट त्या कुडी वयर पडटा आसतना क्रमेण जेवन सार आमच्या थंय काम करून सुरू करता. ताका आमी जायते फटी रेतेरेन म्हणटा इवूल आई म्हूण. इवूल आई म्हळ्यार तसली नाका जाली वायट दुश्टकायची दिश्ट आमच्या वयर पडची. मुरयेचे वयर पडिल्ली दिश्ट जावन आसा बडव्याची आनी बापाची. आमच्या वयर पडची दिश्ट जावन आसा त्याच जेजूची त्याच पवित्रात्म्याची आनी ती दिश्ट दरबस्त मापान आमच्या वयर पडोवंक आमी दिली जाल्यार आमच्या वयर ताची नदर आसा तर आमी सदांच त्याच जेजूच्या वरत्या मोगान बरयल्या तेन्ना जेजूस आमच्या थंय जियेतलो आनी तेन्ना आमच्या थंय वरतो उल्लास आनी संतोश आसतलो. मोरी पयलें घाबरल्या री उपरांत धैरान ती भरली धैरान बरोवन ती म्हणा लागली आपले समयाचे साकारण ताच्या शब्द प्रमाणे म्हजे थंय जावं आनी आज आमी हरयकल्यांनी आमच्या जिवनांत जेजू क्रिस्त म्हजो धनी म्हजो रचणार म्हजो सांबाळणार म्हजो तो जावन आसा आनी म्हज्या कळजान म्हज्या मनान म्हज्या जिवितान म्हज्या जिवान म्हज्या कुडीन म्हज्या आत्म्यांत तस्स राज करून दी म्हणून आमी ताका आव्हान दिलें ताका पदवी दिली उरलें खंयचीं कामां कोणाचीं जावचीं नात कित्याक देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. आमचें सगळें समर्पण जेजूक दिवया जेजू सांगात एक जावया ह्या नतलांच्या वेळार आमींत जेजूच्या सोडवणेचे हातेर जावया आनी तेन्ना आमचें काळजां आमची मनां आमची जीव आनी आमची कूड आनी आमचो आत्मो जेजूचेंच वरतें बिडार जातलें. आमेन. सगळे आमी उबे रव्या मग चणन एका निजा देवा ते आमचो पवार्त उसारव्या सत्मंता देवाक सर्पद धरा बापा सरकारने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या क्लास पुता आमच्या सुम्या जो पैतत्वने गर्भे समलो हांव काम येता सलमलो पावन फल तकल ताणें कस सोसले ताका गुरसा चडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो दिसा दिसा मेल्लो परतून जिवन जालो सरकार चडलो मंगळ भाव भयणीनो समी सदांच आमचे सांगात आसताना कितेंच देवाक असाध्य म्हणलें ना. आमी जें कितें वरत्या भक्तीन मोगान सगळें आमच्या काळजान आनी आत्म्यान इसारता तें तो खंडीत जावन आमकां दितालो त्यात बावर्तान आनी बरोशान आमची सर प्रार्थना आतां आमी सरस्परा देवा मुखार उसारुया. बापा तुज्या पुताची पवी सभा सोलोन वरतेल्या पाप सैबा गवळी बापा याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक तुज्या स्पिरितान बळवंत कर. अशें तांणी तुज्या उतराद्वारे खरी शिकोवण आनी आत्मीक काण फळादीकपणे तुज्या परजेक दिवच्याक तुजो आदार दी म्हूण मागता. तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी गरजेवंताच्या दुबळ्या लोकांच्या गरजांक सदांच पावोंक तांकां तुज्या कृपेन बरमण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्त भाव भयणीक बरी भलायकी मोतीक शांत समाधान लाभय. तांणी सोसणीकायेन तांचे कश्ट सोसून वरूंक कृपा दी म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. फिरगजेंत आनी वाड्यांनी सेवा भेटोवच्या सांद्यांनी उदार मनान दिवची सेवा मानून घे. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांचो वावर सुफळ कर म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्या आमा सर्वांनी आमच्या जिणेंत तुज्या उतरां पयलो जागो दिवन जियोव आनी येवकारिस्ताचो मोग उतरान करणेन दाखोवंक फवो कर म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. सर आमची प्रार्थना मी देवा म्हाका आतां व्हरता आसतना प्रत्येक तरान सोनल ताचे जल्मदिवस आचरण करनासा ताचे खातीर आमी मागया बरें भलायकी ताका दिवच्याक आनी हांगा जमल्यार तुमकां सर्वांकी जायचे जाय जावचे सर समाधान
शांति उल्लास आणि संतोष तुमच्या हरियाका वावरांत देवाचो साकार तुमच्या बंधाडेंत संपन दरान सुटका कसलेय त्रास आसा तर कसलेय जायते बिजनेसान जावं दी खामान जावं दी हेर थंय अडकळी पडल्या तर ते सगळे अडकळी काडणारांक जेजू लागे मी मागता आसतना वरत्या भलायकेन आमकां सांबाळ सदांच ह्या भुरग्यांक राख तुज्या वरत्या गोपान तांकां घे सोची येताय आणि राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक छपा भयणीन म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पदा देवा बापा मानतात असलें जा म्हणो मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्रेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान भगवान ओंकार मेरेचे कोस पाळ केली तुज्या वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या रे पवित्र कर म्हण आमी मागता आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमचे काळजाव बारुया आमी ती सर्वेस्परा उभक्ता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वसोया वर्षमी करो फागो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदाने सस्नाचा देवा सरकळ्याने चौथ आम्ही तुका देन वाचोंग पावो हो कायदो नेतीचो आणि आमच्या फायद्याचो तात जानान सबदारे तुवें सगळे रस्ता आसतना मनशाकडच्या उदार गते खातीर तुज्या क्लॅप त्या संवसारात दांडिलो ताच्या येण्या दरे नवें जिवीत आमकां लाभलें ताच्या कश्टा मरणांनी पुन्हा जिवनपणे नवें जिवीत आमकां दिले त्या संदोच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आणि सर्गींचो सदळबार निरंतर गायतात तुझे मोखा ओ
सो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार बोला तुझा वैभवा ओ सगी तो का जय जय सर्वेस पोरा चे नामी ए दादा का जय ओ सगी तो का जय जय बापा करस तू पवित तोन सगळ्या पवितपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ते आमकां आमच्या सोम्याचे जो ख्रिस्ताची कोडो आणि रगत आपल्याच कुशन कष्ट मरण सुसोमेच्या आदी ताणे आपल्या पवित्रातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही समेस गेयात आणि कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परीचे म्हण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळे ही तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सश्टी करचे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्या तुमच्या पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात भवट तस गट परग छुया जीवन सला जीसु नव्या तो लो जीसु नव्या तो लो बापा जो चमण असणे पुन्हा जीवनपण असं मी भक्तीपणे उगडास काढता हा आणि वो जीवित सोंडा आणि सर्वांचे काल सुख समर्पित हा तुझ्या मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करू आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जे जे कूड आणि रगत सेवतला आम्हा समेजतां भवित आत्मरे एकठाय कर म्हण आम्ही नम्रतायन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पैस सवे सगडास काड फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पेत्रुपावल आमच्या कुळी बापा सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जीवनपण असो बरो असो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबांनीची काकूत कर तांकां आणि तुझ्या इश्टगते मेल्या समेजतां तुझ्या परजळीत मुखामळ पळयंक पाव कर आम्हा समेज तांची दया कर म्हण आम्ही मागता अंकार मरे देवाचे मये संगती भगवंत दंदू ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर हस्तीच्या संप्रांसिसा बरोबर संपाद्र पियो आणि समांतनी बरोबर सृष्टाचे सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुझी महिमा गाव आमकां पावक जेजो ख्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्याचेच वरवी त्या जज संगता त्याचे थय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनने वैभव तो का सासनाच्या सासना आमेन संतोषाची आणि उल्हासाची छिणी जिवंक एकामेका संगता सडवणेची कामां करूंक जाय जाल्यार बरें प्रार्थन जेजून आमकां शिकयलां तें प्रार्थन भक्तीन सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजे राज आमकां येव तुजे कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां भगोस आनी आमकां ताळ्या पडो देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवा सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवाळ दय करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदर जेजू ख्रिस्त जेणे बरोचशा नात्रक केले आमकां तुज्या उदार काकुळी सर पात काडले सुटय आणि सर आकारांतले वाटय सम्या जेजू ख्रिस्ता तूं तुज्या दमदता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचे नाही पण तुझ्या पैस सभेच्या बावडताचे दिश्ट घाल आणि तुझे कशे परमंतिका शांती दी आणि एक कोटान सांभाळ तुझी येता आणि राजवट चलयता आहे सस्नाच्या सस्नाक समय जशी शांती समाधान आणि मायामोग सदांस तुमचे सोवे आसो उल्हासाचे आणि मगाचे संकेत जाऊन एकमेकाक शांती दियात. देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची का गोत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची का गोत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी आमका शांती दी. बो मगाच्या बाबडीन आणि मगाळ भुरग्यांनो पळया आमचो चेजू सडवणदार सदांच आमच्या खालसांनी आणि जीवनांत बिडारकांची होसो होस हाच्या जेवणाक आपयलेल्या आम्ही सर सुभागी सुम्या तुमचे भितर म्हाका पवना पूण तुज्या कस उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कृपा देणी घेऊन ये
सलैरासो सस्ती जीविताचे सेवन मोचे सगळे सुफळ करो लाभय सुख सगळेचे मोचे तैये शांति तुझी हाडू ए येशु मोचे तैये कृपा देनी गेहो ये येशु मोचे तैये शांति तुझी हाडू एक अहंकार गर्भेस्त झाल्या आणि वेगेन्सी एका पुता ती जल्म दिताली आणि आमच्या मध्ये देव हे नाव ताका दिताली प्रार्थया सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापांक ह्या तुझ्या जेवणान वांटो घेवन तुझ्या सुखान सृष्टा आमकां वांटो मेळटलो म्हण आमी भरवशान भरल्या आमच्या सणवंदारचे जल्माचे परब जितले लागे लागे पावता तितले व्हड व्हड जा आमचे भक्ती आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदाथे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन क्रिस्ताक आमच्या खालसान मनान आणि आमच्या जीवन सदांच बन घेवंक वसोन याद क्रिस्त शांतीन आणि मगान तुमकां धाडता देवाचे गोड उपकार सर्वेस्वर आमच्या बापासोबत आशीर्वाद ह्या वंड्याचेर ताणे घालून दी संपन्न दारान ताचे दैवी काकूत हर एका भुरग्यांक थंय ती वळोवन दी दीस वता वता आमचें तें आसलें सर कश्ट अनवरां उणी जावं दी पिडा शिडेन जावन तो आमकां राखून दी नव्या जिवितांत व्हर त्या मोगान त्या सर्वंदाराक आमच्या कळजा मनान स्विकार करूंक जाय जालें हें बरें उंड्याचें कारण आमकां पावस जावं दी आनी ह्या उंड्याचेर देवाची विश्वास आशिर्वादान तो वतूं दी बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन Ulaspa Israeli Aapne ekta tu so so me Ulaspa Israeli Aapne ekta tu so so me
गौड़िया ऐकतो आमचे मागणे तूर्त करून एकाडून आमचे पातकावचे उल्लास पा इस्रायेली आपणे येता तू सो सोमी उल्लास पा इस्रायेली आपणे येता तू सो सोमी मोगाय तुता सोवे अंकार मर्या शिर्वाते आपका भगवान कृपाचे कृवेन निवरंका आमचे देवा आमचे दिसवनातले बाबाचे आणि पुताचे आणि पुवितात मच्छे नवी आमेन.